नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. 23 जुलयाक सादर जावपी अदमासपत्रक हे अमृत काळांतले म्हत्वाचे अदमासपत्रक जावन आसा. संसदेच्या वांगड्यांनी ह्या अदमासपत्रका कडेन सकारात्मक आनी सृजनात्मक नदरेन पळोवचे प्रधानमंत्री उलयले. संसदेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाक आयच्यान जाली सुरवात. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी संसदेन मांडले आर्थीक सर्वेक्षण. फाल्यां सादर जातले अदमासपत्रक. शैक्षणिक धोरण चलणुकेन हाडपी गोंय पयलेच राज्य. हे नवे शैक्षणिक धोरण चालीक लावपा खातीर शिक्षकांक आनी अंगणवाडी कर्मचाऱ्यांक दिला प्रशिक्षण. अभ्यासक्रम केला निश्चित, मुखेलमंत्र्यांनी सांगले. हाय टेन्शन वायरी घालपाचें काम पुराय जायत आयला. फुडल्या 2 ते 2.5 म्हयन्यां भितर उरिल्ली कामां जातली पुराय. वीज मंत्री सुनील ढवळीकर हांणी दिली म्हायती. आसगांवच्या आगरवाडेकर कुटुंबियाचे घर मोडपाच्या प्रकरणात घुसपल्ल्या पूजा शर्मा हांणी मुंबय उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण रायबंदरच्या गुन्यांव निवारण केंद्राचेर लायिल्ली हजेरी. आता खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज बजेट सत्र सुरू जावचे पयलीं पत्रकारांक संबोधीत केलें. ह्या वेळार उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें की 23 जुलयाक सादर जावपी अदमासपत्रक हे अमृत काळांतलें म्हत्वाचें अदमासपत्रक जावन आसा. हे अदमासपत्रक फुडल्या 5 वर्सांची दिका दाखोवपी आसा. 8% वाडीन अर्थवेवस्था मुखार वता. देखून संसदेच्या वांगड्यांनी ह्या अदमासपत्रका कडेन सकारात्मक आनी सृजनात्मक नदरेन पळोवंक जाय अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. ये बजट अमृत काल का एक महत्वपूर्ण बजट है. हमें 5 साल का जो अवसर मिला है, आज का बजट हमारे 5 साल के कार्य की दिशा भी तय करेगा. और ये बजट 2047 जब आजादी के 100 साल होंगे तब विकसित भारत का जो हमारा सपना है, उस सपने को पूरा करने की मजबूत नींव वाला बजट लेकर के हम कल देश के सामने आएंगे. हर देशवासी के लिए एक गर्व की बात है कि भारत बड़ी इकोनॉमी वाले देशों में सबसे तेज गति से आगे बढ़ने वाला देश है. विपक्षांच्या नकारात्मक प्रवृत्तीचेर टिका करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगले की देशातल्या 140 कोटी जनतेन भोवमतान ज्या सरकाराक वेचून दिला त्या सरकाराचो आवाज दामून उडोवपाचो प्रयत्न विपक्ष करता हे समान है. कि पार्लियामेंट के नए संसद गठन होने के बाद जो पहला सत्र था, 140 करोड़ देशवासियों ने बहुमत के साथ जिस सरकार को सेवा करने का हुक्म किया है देशवासियों ने, उसकी आवाज को कुचलने का अलोकतांत्रिक प्रयास हुआ. 2.5 घंटे तक देश के प्रधानमंत्री का गला घोंटने का, उनकी आवाज को रोकने का, उनकी आवाज को दबाने का लोकतांत्रिक परंपराओं में कोई स्थान नहीं हो सकता है. और इसका कोई पश्चाताप तक नहीं है, दिल में दर्द तक नहीं है. मैं आज आग्रहपूर्वक कहना चाहता हूं, देशवासियों ने हमें यहां देश के लिए भेजा है, दल के लिए नहीं भेजा है. संसदेचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन आयच्यान सुरू जालें. आयज अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी आर्थीक सर्वेक्षण संसदेन मांडलें. फाल्यां 23 जुलयाक केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर करतले. संवसारीक स्तराचेर अर्थीक कामगिरीन अनिश्चितता आसतना 2023 ते 24 ह्या अर्थीक वर्सान देशांतर्गत वाडीक चालना दिवपी
घटकांक लागून अर्थीक वाडीक मजत मेळ्ळा अशें अहवालांत म्हळां. रिझर्व्ह बँकेन अर्थीक वर्स 2024 खातीर चलन फुगवट्याचो दर 4.5% आनी अर्थीक वर्स 2025 खातीर चलन फुगवट्याचो दर 4.1% आसतलो असो अदमास व्यक्त केला. केंद्र सरकारान मानून घेतिल्ल्या नवीन शैक्षणिक धोरण म्हळ्यार NEP देशभरांत पयलेच फावट चलणुकेन हाडपी गोंय हें पयलें राज्य आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज विधानसभेत दिली. केपेचे आमदार एल्टोन डिकोस्टा हांणी विचारिल्ल्या प्रश्नाक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत जाप दिताले. नवे शिक्षणीक धोरण चालीक लावपा खातीर शिक्षकांक आनी अंगणवाडी कर्मचाऱ्यांक प्रशिक्षण दिलां आनी अभ्यासक्रम लेगीत निश्चित केला. प्रशिक्षणा खातीर कार्यशाळा घेतल्या अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. सांगपाक खूब खोस भोगता कारण एड्युकेशन पॉलिसीचें काम पुराय देशात आमच्या स्टेटीचे 1 नंबर आसा. हें फक्त हांव म्हणना, हें सेंट्रल एड्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणटा. पयल्यान पयली हेजो टास्क फोर्स जो आसा पळय न्ही 2020 जेन्ना डिक्लेअर जाली तेन्नाच आमी टास्क फोर्स काडलो आनी टास्क फोर्साच्या अंडर बींग अ एड्युकेशनिस्ट बाब सुभाष शिरोडकर ताजे स्वताचे बाय प्रोफेशन टीचर आनी बींग अ एड्युकेशनिस्ट ताका अपॉयंट केलो आनी ताज्या अंडर ती कमिटी फॉर्म जाली. ताज्या उपरांत आमी ट्रेनींग एंड ओरिएंटेशन जे आहा पळय न्ही मास्टर ट्रेनर 94 मास्टर ट्रेनर डिसायड केले आनी तेंच्यांनी पुराय राज्यांत तांकां ट्रेनींग दिवपाक सुरवात केली. इन्क्लुडींग 5 ट्रेसचो 5 दिसाचो ट्रेनींग प्रोग्राम आसल्यो इन्क्लुडींग द 3000 अंगणवाडी टिचर्स आनी हितूर फक्त एक गजाल जी गोवा स्टेटीत स्पेशली विच इज केल्या which is an Goa State School Standard Assessment and Accreditation Authority GSSAAA आणि GSCOF हे जे 2 आसा बाकीच्या खंयच्याच स्टेटींनी ही ऑथॉरिटी फॉर्म करूंक ना. ह्यो फक्त गोंयांत केल्या. नव्या शिक्षणीक धोरणान तयार केल्ल्या अभ्यासक्रमान इंग्लीश, मराठी, कोंकणी ह्या भाशां वांगडाच फ्रेंच, पोर्चुगीज, जर्मन ह्या सारक्या भाशांचोय आस्पाव केला अशें मुखेलमंत्र्यांनी स्पश्ट केलें. Language 1 is the English, language 2 is then Marathi, Kokani, Hindi, ह्यो 3 लँग्वेज आनी language 3 it is then French, Portuguese and German. ह्यो 3 लँग्वेजी आमी खंयसरूच ज्यो आहा पळय न्ही मदीं म्हाज्या कडेन फायल आयल्या उपरांत हांवें सांगलां इट शूड बी द कंटिन्यू. खंयसरूच त्यो आमी बंद करूंक ना. कंटिन्यू केल्या आनी दोज आर टेकींग पयलीं कदाचित म्हाज्या कडेन फायल येवंक नाशिल्ली तुका पयलीं गेलां आसतलें तें बट म्हाज्या कडेन फायल आयल्या उपरांत ऑलरेडी हांवें सांगलां की आसतलो हांव ना म्हणना तुका म्हणून सांगलां म्हाजे कडेन जे दिसा फायल आयली की फ्रेंच तुजी पोर्तुगीज आनी जर्मन ह्यो 3 लँग्वेज कंटिन्यू करपाच्यो काय केल्यो त्यो आमी सगळ्या जाणांक कंटिन्यू केल्यो. हांवें एश्युरन्स दिलें तुका आमी 3 लँग्वेजी ज्यो आहा पळय न्ही त्यो कंटिन्यू इट इज अ कंटिन्यू करता. आनी जस्ट तुज्या करेक्शनाक सांगता हांव NEP इम्प्लिमेंटेशन आफ्टर 9th स्टँडर्ड जे असले पळय न्ही म्हणजे वी हॅव टेकन दॅट म्हणजे डिसिजन पयलीं घेतलेलें बट 9th स्टँडर्डचें इम्प्लिमेंटेशन ह्या वर्साच्यान जालां. त्या खातीर दोच म्हणजे जे कोण स्टुडंट्स फ्रेंच, पोर्तुगीज आनी तुजी जर्मन लँग्वेज घेवपाक इंट्रस्टेड आहा पळय दे कॅन टेक. जेका शिकपाक जाय आमकां वे फॉरवर्ड विचार करपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी ती लँग्वेज घेवं येता. राज्यांत भुमिगत वीज वाहिन्यो घालपाचें काम सुरू केल्ल्या कारणान वीज कपातीन 40% उणाव जाला अशी माहिती वीज मंत्री रामकृष्ण ढवळीकर हांणी विधानसभेत प्रश्नोत्तराच्या वरान दिली. हाय टेन्शन वाहिनीची कामां पुराय जायत आयिल्ल्यान आनी आतां 2-2.5 म्हयन्या भितर उरिल्ली कामां पुराय जातली अशें मंत्री ढवळीकर हांणी सांगलें. Work of underground cabling of 11 kV Kortalim Kasaulim feeder from Sakbare substation. त्यानंतर work of part conversion of overhead line of 11 kV Kortalim feeder from 110-13 11 kV. हे एक काम करना हे 6,96 लाख आणि दुसरे आसा ते 17,50 लाख म्हणजे साधारण 25 कोटी रुपये काम जाता. तिसरे आसा ते डिविजन 14चे वेर्णा हांगा तुवें लेईंग ऑफ अंडरग्राउंड केबल 40 किलोमीटर मागला आणि सप्लाय एंड इरेक्शन ऑफ RMUs 46 नंबर्स मागल्या. हाजे एस्टिमेशन जाला ऑन एंड अराउंड साधारण हे 25 कोटीचें काम जातलें. आणि त्यानंतर तिसरें मागलां ते कन्वर्शन ऑफ LT लायन्स इन विलेज पंचायत कासावलीम, आरोसीम, क्युएलीम आणि कन्वर्शन ऑफ LT लायन्स इन विलेज पंचायत बेलसांव, पाले, इसोरसीम हे साधारण 35 करोड्स आसा. पूण जो पर्यंत आमची HT लायन कंप्लीट जायना तो पर्यंत आमी LT लायनी हात लावचे ना. HT लायन कंप्लीट जाले नंतर
तुझे LT लाईनी आमी हातलायता. पणजेंतल्या मॅरी म्युकलेट चर्ची लागीं आशिल्ल्या झाडाची खानी आंगार पडून मरण आयिल्ल्या आरती गौड हिच्या कुटुंबियाक 4 लाख रुपयाची मजत सरकार दितलो अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी विधानसभेत दिली. 0 वरां त्या घडणुकेचें दुख्ख उक्तायतना हें निवेदन मुखेलमंत्र्यांनी केलें. स्पीकर सर, आरती गौंड 19 वर्साचें भुरगें बेतींतलें जे पणजेंतलें एक झाड पडून तें एक्सपायर्ड जालें. ताज्या फॅमिलीच्या प्रती हांव कॉन्डोलन्स व्यक्त करता आनी ताज्या खातीर आमच्या रिलीफ हितूंतल्यान 4 लाख रुपीज ताका दिवपाचें ठरयल्या. एक्स ग्रेशिया अमावंट कॉम्पेन्सेशन म्हणून दिवपाचें तें जाहीरय करता. रस्ते आणि घरा कुशीक आशिल्ल्या धोकादायक झाडांची माहिती थळाव्या लोकप्रतिनिधींनी आणि सामाजिक वावुरप्यांनी उपजिल्लोधिकाऱ्यांक दिवची अशी सुचोवणी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केली. कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी ह्या विशयाचेर लक्षवेधी सुचोवणी वरवीं सरकाराचें लक्ष ओडलें. इन्सिडन्स जाल्या उपरांत आमी जाका म्हणटा की दोळे उगडपाचो इन्सिडन्स जाता. त्या खातीर अशें जी झाडां रिस्क आसात जी रस्त्यार म्हणजे स्कुटरीन वयता आसतना पडटा म्हणजे तेजे बाबड्याचे बॅड लक. ओके, बट तरी सुद्दां अशी जी पडटा ती लोकल रिप्रेझेंटेटिव्स किंवा पंचायत रिप्रेझेंटेटिव्ह जिल्हा कोणाक जे दिसता तांच्यांनी ते बरोवन डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिवचें. डेप्युटी कलेक्टर ऑर्डर पास करून जर खंयचो भाटकार म्हणजे पयली रिक्वेस्ट ओन जर कट करता बरी गजाल, जर करिना डेप्युटी कलेक्टर स्वता फायर आनी हेका घेवन ती झाडां किंवा तेजी फानी ही जी पयलीं अर्जंट बेसिसचेर जी पयली दिसता ती अर्जंट बेसिसचेर दिया, खंयची दिवं नाका. तो एकदां व्हेरीफाय करतलो आनी तेजे खानी काडपाची किंवा झाड कट करपाची जाल्यार डिसिजन घेवन तो कट करतलो. देशाच्या अर्थव्यवस्थेत गती आसा. मार्च 2024 मेरेन फाटल्या 3 वर्सांत सरासरी वाडीचो दर 8.2% आसा. महामारीच्या काळांतल्या तुळेन देशाचो विकास दर 20% वाडलो अशें मुखेल आर्थीक सल्लागार डॉ. व्ही. अनंत नागेश्वरन हांणी पत्रकार परिशदेंत सांगलें. There is momentum in the economy. In fact, we are now 1 quarter in the new financial year, and even high frequency indicators are telling us that the economy is carrying on the momentum that we have seen until the end of March 2024 when we grew at 8.2%. So the average growth rate in the last 3 years up to March 24 has been around 8%, and as we write in the survey, real GDP is 20% above the pre-pandemic levels. And the growth has been contributed to by a steady maintenance of the share of private consumption. Capital formation is beginning to recover as we would expect post-COVID and post-balance sheet repair. And exports are doing quite well under the circumstances as well. Of course, some of you might say this adds up to more than 100, but that is to remind you of the fact that it is not subtracting imports here. So otherwise, it is not net exports, it's only exports, so it's a gross number. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाच्या कार्यावळींनी वांटो घेवपाक सरकारी कर्मचाऱ्यांक आशिल्ली बंदी केंद्र सरकारान काडल्या. तत्कालीन प्रधानमंत्री सर्गेस्त इंदिरा गांधी हांणी नोव्हेंबर 1966 ही बंदी लागू केल्ली. ती फाटी घेवपाचो निर्णय कर्मचारी भौशीक आघाडी आनी निवृत्ती वेतन मंत्रालयान घेतला. राष्ट्र की सुरक्षा, एकता, अखंडता एवं प्राकृतिक आपदा के जितने भी समय आता है उस समय समाज को साथ में लेकर संघ के कार्यकर्ता लगातार अपना योगदान देते हैं. ऐसे कार्यों को समाज के विभिन्न प्रकार के नेतृत्व ने समय समय पर संघ के इस कार्य की प्रशंसा भी की है. परंतु अपने राजनीतिक स्वार्थों के चलते तत्कालीन सरकार द्वारा शासकीय कर्मचारियों को संघ जैसे रचनात्मक कार्य करने वाले संगठन के गतिविधियों में भाग लेने के लिए पाबंदी लगाई गई थी. वर्तमान के शासन ने आज उस पाबंदी को जो हटाया है ये निर्णय समुचित है और भारत की लोकतांत्रिक व्यवस्था को ये निर्णय पुष्ट करेगा. खबरापत्रांत आता घेऊ एक ल्हानसो विसव. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि
नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नॅशनल पर। विसा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेले खबरो। नीट यूजी परीक्षेची प्रश्नपत्रिका फुटपाचो प्रकार फकत पाटणान जाला अशें केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी लोकसभेत सांगलें। नीट परीक्षेच्या घोटाळ्याची चौकशी सीबीआय मार्फत चालू आसा। ह्या प्रकरणाची न्यायालयान चौकशी सुरू आसा अशें तांणी सांगलें। देशभरात 4700 केंद्राचेर नीट परीक्षा जाली। तातूंतल्या एकाच केंद्राचेर अनियमितता जाल्ल्याची नोंद आसा अशें प्रधान हांणी सांगलें। राज्यसभेत राहुल गांधी हांणी देशातल्या स्पर्धा परीक्षा यंत्रणेबद्दलचो मुद्दो उपस्थित केल्लो। ह्या संबंधान धर्मेंद्र प्रधान उलयताले। Of paper leak in last 7 years in every number. So there are incidents. Already this case, right now, Speaker sir, this case is going in front of Honorable Supreme Court. All the things has come out. Every question has put in front of Supreme Court. Honorable CJI is personally presiding over that bench. Out of 4,700 centers, only due to proactive approach of Bihar police, only in one place in Patna and surroundings points, there is an incident of anomaly. Central Bureau of Investigation is getting into the details. Some action has been taken. Nothing is even hiding, nothing. Everything is on record. Only singularly one incident is there. That is in around of Patna, and Bihar police and CBI are proactively taking action in that. आसगावच्या अगरवाडेकर कुटुंबियांचे घर मोडपाच्या प्रकरणात घुसपल्ल्या पूजा शर्मा हांणी मुंबय उच्च न्यायालयाच्या आदेशाप्रमाण रायबंदरच्या क्रायम ब्रांचीकडेन हजेरी लायली। तिका मुंबयच्या उच्च न्यायालयान अंतरीम जामीन मंजूर केला। मुंबय राबितो करपी पूजा शर्मा हिका पोलिसांनी क्रायम ब्रांचीकडेन हजर रावपाचो आदेश दिल्लो। त्या प्रमाण ती आयज हजर जाली। भाजपाचे फुडारी रविशंकर प्रसाद हांणी अस्तंत बंगालची मुखेलमंत्री ममता बॅनर्जी सरकाराचेर टिका करतना सांगले की ममता बॅनर्जी सदांच सीएक विरोध केला। सीएक विरोध करप ही दुर्भाग्यपूर्ण गजाल आसा अशें रविशंकर प्रसाद ने कहा है कि जो बांग्लादेश में हो रहा है तो वो अपने दरवाजे खुले रखेंगी और किसी को भी बंगाल में आने देंगी। बांग्लादेश के लोग हमारे दरवाजे खटखटाएंगे तो जरूर शरण देंगे। आज के अखबार में भी ममता विल गिव शेल्टर इफ एनीवन फ्रॉम बांग्लादेश नॉक्स ऑन आवर डोर। ममता जी, आप वही हैं जिन्होंने सीए के बारे में कहा था कि हम किसी भी हिंदू, सिख, पारसी या क्रिश्चियन शरणार्थी को जो हिंसा से पीड़ित होकर बंगाल में आएंगे उनको घुसने नहीं देंगी। ममता जी ने सीए का हमेशा विरोध किया है।
लोकसभेन उलयतना दक्षिण गोंयचे खासदार विर्यातो फर्नांडीस हांणी सांगलें की गोंयांत नाका जाल्ल्या प्रकल्पांक सरकार थारो दिता. गोंयांत कोल हब करपाचो यत्न चल्ला. पर्यटन हो गोंयचो आर्थीक कणो आसा. देखून केंद्र सरकारान कोल हबाच्या बदला पर्यटनाक चालना दिवची अशी मागणी खासदार विर्यातो फर्नांडीस हांणी केली. The whole world knows about Goa as the most beautiful place, a paradise on earth. But in the last few years, we have been seeing a conspiracy with projects that have been thrust on Goa without taking the people into confidence. They brought 3 linear projects: the double tracking, the expansion of roadways, and the Tabnar project, which we have documentary proof this is only to bring coal and convert Goa into a coal hub. The only organized sector which is remaining today is the tourism sector, because the mining ban has fallen in place in 2012. The agriculture department is not doing that well. There have been efforts by the private players, by youth, to revive agriculture. A humble request to this government: take the people into confidence. Don't convert Goa into a coal hub, because the only sector which is giving jobs, employment to the people of Goa is tourism, and converting Goa into a coal hub will destroy Goa completely. गोंयांत पावसाक इंचाची 100 गाठपाक सप्टेंबर म्हयन्याची वाट पळोवची पडटा. पूण हे फावट जुलय म्हयनो सोंपच्या पयलीं 100 इंच जालो. घोग्यांनी पावस पडत आशिल्ल्या कारणान व्हडा प्रमाणात मालमत्तेचें लुकसाण जालां. खेरीज लोकांचो जीवय गेला. पणजे चर्च चौकांत झाड पडून मरण आयिल्ल्या चलयेच्या कुटुंबियाक मुखेलमंत्री सहाय्य निधींतल्यान 4 लाख रुपयाची मजत जाहीर केल्या अशी माहिती गोंयचे वेधशाळेचे संचालक नाहुश कुलकर्णी हांणी दिल्या. 21st July, we have recorded 100-inch rainfall. That is the one of the rare occasion where early we are receiving the rainfall. If you see the climatologically, we are expected to receive this much amount of rainfall around something last week of the September. But it's too early. It is 1 month or 1 and 5 months earlier we are receiving this rainfall. Now this time, this monsoon trough is more active on the southern side, and it is persisting. Along with there is a wind shear zone. It is mostly active over our adjoining areas, and the wind speed. So these are the combination factors. Along with if we see the global factors also, this positive La Nina side we are going. The IL is favorable to the situation. So these all combinations, when we are seeing this much of rainfall we are receiving. Not only for the Goa, we also the same rainfall we are receiving for the Sindhudurga, Ratnagiri district, mainly coastal Karnataka also. So considering these factors, that much of we are getting the rainfall. Along we are getting exceptional rainfall in the 2 or 3 days where we are crossing 200 mm rainfall. खबरापत्रांत आता घेऊ एक ल्हानसो विस्सो. मन की बात है जन जन की, संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की। महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार। ब्रह्मपुत्र के घाट से हिमालय के विस्तार तक होती है मन की बात प्रधानमंत्री के साथ। तो सुनिए इस महीने 28 जुलाई सुबह 11 बजे मन की बात आकाशवाणी और दूरदर्शन के सभी चैनलों पर। इसके अतिरिक्त आकाशवाणी और दूरदर्शन के YouTube चैनल और प्रसार भारती के ऐप न्यूज ऑन एयर पर सजीव प्रसारण लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से। तो याद रखें, रविवार 28 जुलाई सुबह 11 बजे मन की बात। केसरी नंदन तिहु जगवंदन अंजनी सुत बलधारी। केसरी नंदन तिहु जगवंदन अंजनी सुत बलधारी। संकट मोचन नाम तुम्हारा, संकट मोचन नाम तुम्हारा, हर संकट पे भारी। जय हनुमान जय हनुमान। देखिए संकट मोचन हनुमान सोमवार से शुक्रवार शाम 7 बजे सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। विसो उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। भारतीय कोच गौतम गंभीर हांच्या फुडारपणा खाला आयज भारतीय पंगड मुंबयच्यान श्रीलंकेच्या दौऱ्यार वचपाक भायर सरलो। ते श्रीलंकेत 3 T20 तशेंच 3 ODI मॅची 27 जुलय ते 7 ऑगस्ट मेरेन खेळटले।
सूर्यकुमार यादव हे भारतीय पंगडाचे कप्तान आसतले जाल्यार शुभमन गिल हे उपकप्तान आसतले. रोहित शर्मा आणि विराट कोहली ओडियाच्या मॅचीन खेळटले. आता पळोवया आयचे तापमान. पणजी वेधशाळेन कळीत केल्या त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 29.4 जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24.8 इतलें नोंद जाला. खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट पळोवया मुखेल खबरो. 23 जुलयाक सादर जावपी अदमासपत्रक हे अमृत काळातले म्हत्वाचे अदमासपत्रक जावन आसा. संसदेच्या वांगड्यांनी ह्या अदमासपत्रका कडेन सकारात्मक आनी सृजनात्मक नदरेन पळोवचे प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. संसदेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाक आयच्यान जाली सुरवात. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी संसदेन मांडले आर्थीक सर्वेक्षण. फाल्यां सादर करतली अदमासपत्रक. शैक्षणिक धोरण चलणुकेन हाडपी गोंय पयलेच राज्य. हे नवे शैक्षणिक धोरण चालीक लावपा खातीर शिक्षकांक आनी अंगणवाडी कर्मचाऱ्यांक दिला प्रशिक्षण. अभ्यासक्रम केला निश्चित. मुखेलमंत्र्यांनी दिली माहिती विधानसभेत. हाय टेन्शन वायरी घालपाचें काम पुराय जायत आयला. फुडल्या 2 ते 2.5 म्हयन्यां भितर उरिल्ली कामां जातली पुराय. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी दिली माहिती. आसगांवच्या आगरवाडेकर कुटुंबियांचे घर मोडपाच्या प्रकरणात घुसपल्ल्या पूजा शर्मा हांणी मुंबय उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण रायबंदरच्या गुन्यांव निवारण केंद्राची लायली हजेरी. पणजी दूरदर्शन केंद्राचे खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळाचेर पळोवंक शकता. ते आमचे एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकता. तशेंच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 पळोवंक शकता. इतल्यान खबरापत्र हांगा सोंपता. नमस्कार.